आले रेडियान. काल आमका व्हडली मायेन सांत आंतोनी विशान कितले सुबीत कन विवरून सांगला ने. वय वय म्हाका मस्त बरं लागले. आता व्हडली माय खंय आसा तिका आपोव्यांगी. माय व्हडली माय ये व्हडली माय खंय आसाय तू. हांगा आसा पुता. आयली आयली. व्हडली माय काल सांगल्या बरी आज सी कितें पुनी इंटरेस्टिंग कानी सांग माय. भुरग्यानो आळे ती गरजेतान तुमकां कंतार आयकता गे. कितलें बरें आसा. तुमकां येता मू हें कंतार. आमी आतां सांगाता गावया गे. जेजू बोल्या बोल्या जेजू स्वादी बोल्या सगीतां तुगे म्हणून सोदून म्हाका आयलो. व्हडली माय जेजूक बरो गवळी म्हूण कित्याक आपयतात. गवळी कशी असतात व्हडली माय. जेजूय गवळी जावन आसलो गे माय. माय गवळ्यांची काम कसले माय. हा सांगता पुता. गवळी म्हळ्यार कोण म्हूण तुमकां सांगता पुता. आयका. सांज जावन आयली. ह्या शेळयांनी सरिले पुरो. वय हय वसा गोट्या लागीं वसा वसा हय हय. हांवें तुका कितले फावटी सांगले त्या कांट्या लागीं वसा नाका म्हणून. हर एक दीस तुवें त्या कांट्याच्या बोल्याक वेचें आनी तातूंत सांपडचें. फाल्यां हांव थंय वचोंक नजो कळ्ळें मू. हो हें कितें चिलेक बारी पोटलोन धरलाय. हे म्हजे ल्हान पील बेबी आनी हर एक फावटी त्या कांट्याच्या बोल्या लागीं वचून शिरकोवचें. हो तुका ते चड मोगाचें म्हणल्यार बरी दिसता. म्हाका म्हज्यो सक्कड शेळयो मोगाच्यो. हांव हर एकल्याक नांवां आपयतां. म्हजो ताळो ती आयकतात आनी म्हाका वळखतात. हो वय गे भारी बरें. हो कितें तुजो दांडो मोडला. हो दांडो गे आज शेळयांक ग्रासूंक बल्प आयिल्लो. हांवें ताका फातर उडोवन हो दांडो बिजावन दांडयले. ह्या दांड्यान मारतना एका फातराक हो दांडो लागून इतलो एक आवाज आयलो गी बल्पो भियान धांवलो. हांवें धैर्यान धांवडयले. हो भारी बरें केलें तुवें. शेळयेचेर राखण करचें कश्टांचें काम. आमची दिश्ट चाराय कुशीनी निगा दवरून आसा जय. ए मार्क काल चुकोन गेल्ली म्हजी शेळी म्हाका मेळ्ळी. हो खंय मेळ्ळी. काल राती तावन हांव सोदूनच आसलो. त्या मातेवान म्हाका कुमोग केली. म्हाका ही शेळी त्या दोंगरा देगेच्या कांट्यान मेळ्ळी. ओ वय गी ही भारी संतोशाची गजाल. हळे तुमचे खातीर हांवें फळां हाडल्यान. येया म्हज्या संतोशांत वांटेली जाया. चुकोन गेल्ली म्हजी शेळी म्हाका मेळ्ळ्या. आमी इल्ले नाचया आनी गम्मत करया. ಕುರುಬರಣ್ಣ ಕುರುಬರು
ಕುರಿಗಳ ಕಾಯೋ ಬಡ ಜನರು. ಕುರುಬರಣ್ಣ ಕುರುಬರು ಕುರಿಗಳ ಕಾಯೋ ಬಡ ಜನರು. ವಿದ್ಯೆಯ ಬುದ್ಧಿಯು ಕೊಟ್ಟವರಿಲ್ಲ ಕುರಿಗಳ ಕಾಯೋ ಕಾಯಕವು. ವಿದ್ಯೆಯ ಬುದ್ಧಿಯು ಕೊಟ್ಟವರಿಲ್ಲ ಕುರಿಗಳ ಕಾಯೋ ಕಾಯಕವು. ತಂದನ್ನೋ ತಾನನ್ನ ತಂದನ್ನೋ ತಾನ ತಂದನ್ನೋ ತಾನನ್ನ ತಂದನ್ನೋ. वडली माय आता आमका गोली किते करतात म्हणून समजले. तर माय तेज बरो गोली कसो माय. गोवळी आपल्या हिनाची राखण करता आणि शेळ्या खातीर जीव दिवंक तयार आसा. जेजू बरो गोवळी जावन आमच्या बाचेवे खातीर कुर्सार ताणें जीव दिलो. आमकां पातकांतले सोडयले. ताणें मरण नास केलें. तो जीवन जालो. आमी ससनाचे जिवीत जडोवंक. हा आता कळले माय. जेजून 5,000 लोकांक आजाप करून उंड्या मसलेचे जेवण दिले. जेजून कोटकारांक गुण केले. मेल्ल्यांक जीवन केले. वारे बदल दंड केले. पिडेस्तांक बरे केले. जेसून बरें केलें देखून तो आमचो बरो गोवली. माय आमकां तशें करूंक साध्य गी. आमचे मध्ये बरे गोली आसात गी माय. आसात पुता आसात. जायते दाखले दिवेत. आळे पोरुस घडिल्ले घडीत सांगता ऐका. हॅलो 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 गुरकारामा हांव विन्सी उलयतां. कितें जालें विणसी? गुरकारामा हांगा टॉकिसा लागीं एकलो मनीस काचेर डब्यांतले विसून कतेस आसा. मानसीक अस्वस्थ्या बरी दिसता. ताच्या गळ्यांत पावंत आसा. ताका आमगेर आपणून इल्ली चिकित्सा करया म्हूण म्हाका बगता. तूं म्हाका इल्ली कुमो करताय गे? खंडीत विणसी, तुज्या बऱ्या कामाक म्हजो सांगात तुका सदांच आसा. हांव हांगा लागींच आसा. आयलो. अशी विन्सी आनी गुरकार सांगाता मेळून त्या व्यक्तीक विन्सीच्या घरा आपूण व्हरून ताका नितळ करतात, ताका खाण दितात आनी ताच्या कुटुंबाची सोदना ते करतात. घरांत इतलें काम आसा. मालगडी आसात. तांची साकरी करचे पावानातल्याक हांगा एकल्याक तकली सामानातल्याक वाटेर वचून आसल्याक हाण्ण घाला. आमगेर एकलो आसा न्ही म्हाका उपसून घेतलोलो. समाज सेवा म्हूण आमकां हांगा पापसून घालता. आळेबासेल्ली जिणेंत जायते आसलेल्या व्यक्तीक कुमो करूंक बारीस सोंपें आनी आमकां फायद्याचें. पूण अति ल्हानांतल्या ल्हानांक कुमो करचें देवाक मानवता. नाल्लें उदक गेल्ल्या माडार 4 नाल्ल चड. पूण मनशार पाड पडिल्ल्या रुखाकी सारें घालचें रावयना. तर मनशा मदें कित्याक हो तफावत? आळे सायबा
तुवें समाजसेवा करच्या म्हजी कांय हडकळ ना आनी तांतू तुवें बरें नांव जोडलाय आनी म्हाका संतोष. पूण वळखूच नातल्या व्यक्तीक कुमो करून कितें फायदो? शेल्ले आयक, जेजू नवाय शेळ्यांक सोडून चुकोन गेल्ल्या एका शेळये फाटल्यान गेल्लो. तेंच मिसांव आज आमी करूंक आसा. म्हजे कुटुंब सारकें आसा आनी ती नवाय शेळ्यांच्या हिंडांत आसा. पाप हो व्यक्ती कसो, कितें, खंयच्या हिंडांतलो आनी कसो चुकोन गेल्लो म्हणलें आमी नेना. पूण सारके ताजे विशीं जाणा जावन उपरांत सारके वाटेक हाडूंक प्रयत्न म्हजे. ही एका हिंडांत चुकोन समाजाच्या समस्येच्या बोलान सांपडलेली शेळी. जेजूच्या कांदार बसूंक आत्रता शिवाय आब्रामाच्या बलेपसर बोल्यान सांपडलेली शेळी न्ही हे मात हांव जाणा. विन्सी, तुका ह्या मनशाच्या घरच्या विशीं कांय खबर मेळ्ळी? हांवें सगळ्या व्हॉट्सअप ग्रुपांनी, फेसबुकांत आनी इतर सोशल मिडियांत हाची फोटो घाल्या आनी हेरांकी शेअर करा म्हणून रिक्वेस्ट केला. माहीत मेळ्ळ्यार संपर्क करूंक तुझे आनी म्हजे नंबरय दिला. हां, बरें केलें गुरकारामा. पूण तुवें ती मेसेज धाडटना तांतून तुवें तारीख घालय म्हूण. आदल्या वर्सा अशें धाडलेली एक मेसेज त्या व्यक्तीची घरची मेळोवन तो व्यक्ती ताच्या घरा पावल्या उपरांत फॉरवर्ड जातेच आसा. वय वय विन्सी, थोड्यांक पळय आयल्या मेसेजींत शेअर कर म्हूण आसल्यार पुरो. ही समा वासी नासतना शेअर करणं जाता. हांवें हे फावटी तारीख घालून इमेज करूनच धाडल्या. नांतर थोडे सुभागी ही तारीख बदलोनी धाडूंक आसात. हां, भारी बरें केलें तुवें. हॅलो, हळे बाबा, तुज्या घरच्यांक सोदूंक आमी प्रयत्न करतेच आसा. आमचो पात्रोन सांत आंतोन तुज्या घरच्यांक सोदूंक आमकां खंडीत आदार दितालो. हा विन्सी, एक बरी खबर. सांत अंतोन बापान आमकां आधार दिला. ह्या मनशाच्या घरची येदोळस मेळ्ळ्यांत. तांणी आत्तां म्हाका फोन केले. तांकां घरा येवची वाट चुकली गई. हांवें तांकां लोकेशन शेअर केलां. हांगा लागींच आसात. देवाक जावं आर्गां. सांत आंतोन बापान आमचे मागणें आयकलें. भावा, भिये नाका. तुज्या घरची वेगीच पावतली आनी तूं सुरक्षीत तुज्या घरा पावतलोय. म्हज्या पुता, तुका सोदूंक आमी कितले प्रयत्न केल्ले, पूण आज आमचे मागणे देवान आयकलें. विन्सी, तुका आनी तुज्या सांगात्यांक देव बरें करूं. तुवें आमच्या पुताक आमकां फाटीं मेळाशें केलें. एका बऱ्या गवळ्याचें काम तुवें केलें. हांव तुमचें ऋण कशें फारीक करूं? हळे बाबा, सांडून गेल्लो तुजो पूत तुका मेळ्ळो न्ही. म्हाका मस्त संतोश जालो. पूण आज असलेच साबाराच्या कुटुंबांनी बापायचो, आवयचो मोग वेळ मेळनासतना सांडून गेल्ल्यो शेळ्यो जाल्यात. स्वंत चिंतपाच्या बोल्यांनी सांपडल्यात. नवाय पंगडांक हाडचें काम आमच्या कुटुंबांनी जरूर जावंक आसा. खंडीत विन्सी, हांव तुजे बरीच निर्गातिकांच्या गरजांत पावतां आनी एक बरो गवळी जावंक प्रयत्न करतां. आज म्हाका व्हरतो संतोष भोगता.
ದನಿಯನು ನೋಡಿರಿ ಬಂದಿಹನು ನೋಡಿರಿ ನನ್ನ ಮಗನನ್ನು ನೋಡಿರಿ ಬಂದಿಹನು ನೋಡಿರಿ ನನ್ನ ಮಗನನ್ನು ಕೆನ್ನೆಯಲಿ ಹಿಗ್ಗಿ ನನ್ನೊಡನೆ ಸೇರಿ ಕೆನ್ನೆಯಲಿ ಹಿಗ್ಗಿ ನನ್ನೊಡನೆ ಸೇರಿ ಕುಣಿ ಕುಣಿರಿ ನಲಿ ನಲಿರಿ